अनिता कवळेकर, हरीश, संदीप आणि फुडें बसलेल्या सगळ्या कुंभारजुवा मतदारसंघातल्या म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणांनो, सगळ्यात पयलीं हांव दिलगिरी व्यक्त करतां. 2 वरां येवपाक उशीर जालो. हांवें 12ंक सांगलेलो कार्यक्रम, पण ती 2 जाली. हांव कृशी मेळाव्याक आसलो सांखळे आनी जवळपास कृशी मेळाव्याक आज 2000च्या पेक्षा चड लोक त्या कृशी मेळाव्याक उपस्थित आसात. तुम्ही जर कोण पळोवंक ना आसत जाल्यार कारण एक्झिबिशन स्टॉल 40 तरेची वेगवेगळी स्टॉल्स लायल्या. आज आसतलो आनी फाल्यां आसतलो. सगळ्या जाणांनी वचून पळोवची. म्हणजे बियाण्या पासून ती द्रोणा पर्यंत हे सगळ्यो वेगवेगळ्यो टॅक्नॉलॉजी शेतात कशी वापरची अशा पद्दतीची ती स्टॉल सगळी आसा. तुमी मुद्दामून तेजो आस्पाव घेवचो. आमी प्रत्येक फावटी वेगवेगळे सेतू, अटल सेतू, ज्ञान सेतू, योग सेतू आनी आतां कृषी सेतू अशे 4 तरेचे सेतू वेगवेगळे बांदले. हे सांगता आसतना हांव मुद्दामून एक गजाल मेन्शन करता. अटल सेतू इज फॉर द लोकांक ट्रान्सपोर्टेशन जो मनोहरभाई पर्रीकर हांच्यांनी फावंडेशन स्टोन घातलो आनी म्हाज्या टेन्युअरांत तो पुराय जालो. गोंयांतलो 1 नंबरचो सेतू खंयचो आसत जाल्यार तो अटल सेतू आसा, जाच्या खातीर लोक गोंयाक एप्रिशिएट करता. हाज्या उपरांत पणजेंत तुमी ज्ञान सेतू कोणी पळोवंक ना, मुद्दामून त्या दोगांयांनी पळयला, तेंच्यांनी तकली हालयली. जो लायब्ररीक कनेक्ट करपी म्हणजे पणजेंतल्यान डायरेक्ट लायब्ररीन वचपाक मेळपी असो ज्ञान सेतू आसा. त्या ज्ञान सेतूंत जर वचत जाल्यार तुमकां कळटलें लायब्ररी वाचन आनी तेच्या म्हणजे सरस्वती माते पासून पुस्तक हाज्या पर्यंत सगळीं वेगवेगळी चित्रां आनी बाकी सगळें रेखाटलेलें आसा. असो तो ज्ञान सेतू जो कंटिन्युअसली म्हणजे तेजे कितें तो कायनेटीक स्ट्रक्चर्स म्हणजे इट इज वन ऑफ इट्स कायंड. तुमकां पुराय आनी म्हाका दिसता देशांत खंयसर पळोवपाक मेळचो ना अशा पद्दतीचो ज्ञान सेतू आसा. आनी तिसरो खूब जाणांनी कोणी जर पळोवंक ना, आमी व्हडली परशुरामाची देव परशुरामाचो स्टॅच्यू केला, ताजेर वचपाक मेळटा तो योग सेतू. सगळ्यो योग मुद्रा करून तुमी मिरामा म्हणजे कांपाला हेजेर देंवले कला अकादमीच्या आयल्यान आमच्या ESG कडेन जाल्यार तेज्या वयल्यान जो वचपाक मेळटा तो ज्ञान योग सेतू. तो योग सेतू आनी आज म्हाका खूब बरें दिसलें. खास करून शेतकऱ्यांक आनी ट्रॅक्टर वचपाकूच जाय. हांवें ताका म्हणलें लोक गाडयो घेवन वचून तेवटेंची जागा शेतूच म्हणून वापरपाक जाय. बट राजेशाचें म्हणणें आनी सरपंचाचें म्हणणें आनी कांयच ना, थंय शेतूच जातलें. त्या ती आमी ट्रॅक्टर हाडून तरी तेजें उक्तावण केलें म्हणून राजेशाकूय बी नेटान ताळयो मारात. ताणें हो आमी म्हणटा तसो किसान आपलो कृशी सेतू हो आज उक्तावण केलें. त्या खातीर हांव खरोखरूच GSRTCचे वतीन आमचे कन्सल्टंट कॉन्ट्रॅक्टर सगळे जाण हांगासर आसा तांचे सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता. एप्रॉक्सिमेटली 3 कोटी खर्च आमी केला, बट 3 कोटीचे भात तुमी फुडल्या दिसांनी लावन तुमच्या घरात येवपाक जाय. तेन्ना आमच्या शेतूचे पयशे भरले अशें हांव समजतलों. म्हणून सगळ्या शेतकाऱ्यांक सांगता 3 कोटीचे भात तुमच्या घरान जेन्ना पावतले तेन्नाच आमचे पयशे भरतले, नाजाल्यार आमचे पयशे भरचे ना. म्हणून तुमी सगळ्या जाणांनी न चुकता आनी फक्त एका भाताचेर न रावता तुमी जर मल्टिपल एग्रीकल्चर करपाक लागले, हांव तर म्हणटा शेतकऱ्यांनी आनीक थोडेशे लोकांक कळ्ळें काय फोटोग्राफी करपाकूय लोक येतले, पिक्चराची शुटिंगूय काडपाक लोक येतले आनी जस्ट म्हणजे लग्नाची सद्या शुटिंग काडपा खातीर खूब स्कोप आसा. हे प्री मॅरेज वेडींग आनी पोस्ट मॅरेज वेडींग ताज्या खातीर इट इज वन ऑफ द गूड इव्हेंट. तुमी प्रमोट करपाक कांय हरकत ना, कारण बरेच जाण हांगासरूच येवन आपली फोटो शुटींग जी आसा हे खूब बऱ्या पद्दतीचें करतले. ट्युरिस्टाकूय येवपाक, कारण मँग्रोव्ज आनी पुराय परिसरांत खूब मोठ्या प्रमाणांत आसल्या कारणान ट्युरिस्टूय येवन एट्रॅक्ट जावपाक शकता. त्या खातीर तुमी तेजो कसो खूब शेता खातीर वापरचोच, पण बाकीच्याय कामांक तेजो खूब बरो उपयोग जावचो. म्हाका दिसता क्रोकोडायल्स आसा आनी थोडेशे म्हटल्यार ते क्रोकोडायलूय पळोवपा खातीर लोक खूब मोठ्या प्रमाणांत पळोवपा खातीर येतले. आयच्या ह्या बऱ्या दिसा आमी हेच कृशी सेतूचें उक्तावण केलें. बट हें डबल इंजिनचें सरकार, माननीय मोदीजीचें सरकार हें खरें शेतकऱ्यांक न्याय दिवपी सरकार आसा. कित्याक थंयसर ते बसले हें म्हाका खबर ना. म्हाका दिसता MSP आसत म्हणजे मिनिमम सपोर्ट प्रायस जेका आमी म्हणटा, जो मोदीजीच्या कार्यकाळांत जशें सॉयल हेल्थ कार्ड, मिनिमम सपोर्ट प्रायस, कृषी सिंचन योजना आनी त्याच बरोबर कृषी विमा योजना इतके जे मोदीजीच्या कार्यकाळात मेळ्ळ्या ते UPAच्या कार्यकाळात म्हणजे काँग्रेसच्या कार्यकाळात केन्नाच मेळोंक नासले. 2014 पयलींचो इतिहास काडून पळयात की शेतकऱ्यांच्यो आत्महत्या ह्यो मिनिमम सपोर्ट प्रायस उदका खातीर, लायटी खातीर आज जर पळयत म्हणजे कुसुम ही योजना शेतकऱ्यांक फुकट आमी सोलार पंप दिता.
अशो वेगवेगळ्यो योजना कन्याकुमारी पासून काश्मीर पर्यंत देशात माननीय मोदीजी दिता. पण म्हाका खबर ना ते थंय कित्याक बसल्या आनी कित्याक आंदोलन करता ते. पण निश्चित रित्या तेंच्यांनी बऱ्या पद्दतीन उलोवन हो विशय सोडोवचो. आमचो कृशी प्रधान देश आसा आनी पयले फावटी देशाक म्हणजे कृशीक आनी हो देश आत्मनिर्भर करपी, हो देश स्वयंपूर्ण करपी असो आमकां माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी मेळ्ळा. तांच्या नेतृत्वाच्या सकयल वेगवेगळ्या शेतकऱ्यांचे विशय सुटल्या आनी म्हणून तर आमच्या डबल इंजीन सरकाराच्या कार्यकाळात शेतकऱ्या खातीर सुद्दां वेगळो पूल जाव येता हें देशांत उदाहरण आसा. फक्त आनी फक्त शेतकऱ्या खातीर ताजें नांव आमी कृशी सेतू दिलां म्हणून. आनी ताजो उपयोग तुमी सगळ्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीन करचो. फाटल्यान आसलेल्या तरणाट्यांनी बी आमी जशें म्हणटा एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फिशीकल्चर, डेरी कल्चर ह्या सगळ्या हेजो खूब मोठो उपयोग जाव येता. दीस बीग इकॉनॉमी आनी जेतून करून तुमच्याच मतदारसंघात एग्रीकल्चर कॉलेज येता आनी त्या एग्रीकल्चर कॉलेजाचोय बी खूब मोठ्या प्रमाणात उपयोग आमच्या भुरग्यांनी शिकपा खातीर करपाक जाय. इन फ्युचर आमी वेटरनरी कॉलेजी सुरवात करता, इन फ्युचर फिशरीज कॉलेज अशा पद्दतीच्यो गोंयाक स्वयंपूर्ण करपी वेगवेगळ्यो गजाली आमी सातत्यात करीत आसा आनी ताका तेंको तुमचो सगळ्यांचो जायो. तो तेंको सगळ्यांचो आसतलो काय ना? आसतलो जाल्यार म्हाज्या बरोबर भारत माता की, भारत माता की, वंदे मोदी जी आप आगे बढ़ो, मोदी जी आप आगे बढ़ो. तुमचो सगळ्यांचो तेंको म्हाकाय आसतलो, राजेशाकूय आसतलो आनी मोदीजीकूय आसतलो अशें हांव गृहीत धरता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.